सुरुवातीक गीत गाऊया G16 पेज 106. Uzwadan Tuhan dunamkan Amci pakau trunaltun Sasni cine dakun poltun Tarkai begi Mal baweli utroshi. Tukay bidiyo. धर्माचा विषय देवाच्या जायनात असलं कांयच ना. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आंकवार बरे उद्देशी जल्म दिवन आपली पदवी आनी काकूट मनीस फुडार दाखयली. ह्या व्हडल्या विस्मिता वरवीं देवान आमचे सगळे मित्र नासलेलो मोग दाखोड केलो आनी अशी आमकां आपल्या गोपांत परतून हाडली. तूं नातालांचे परबेक तयारी जाताना देव सर पदवेदार सर जाणार आनी सर काकलूटसार म्हूण वळखून काकलुटीन जेजूक आमच्या जिवितांत येवकार दिवन आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आमी कल्पना आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून ह्या मिसाच्या खोल मनान भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकतो तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देवाच्या जायनात तशें कांयच ना. ह्या सुरवातीचे उतराणी आमी आयकलां. खरेंच आमचें बोर देवा मुखार कांयच ना आनी आमची अश्टताय देवाक आमी सुयेक दिताव ताचें बोर आमकां दाखोव. फुडें जायते फावटी आमी बोरवण म्हूण देवा मुखार आमी दाखयल्या आनी जायते फावटी आमचे अश्टतायेन देवाक येवकार दिवन आमी फाटीं उरल्या म्हणून ताचे लागीं बक्षणे मागूं. बापा जायते फावटी आमचे गिरेस्तायेक आनी पुर्वेक लागून गोरवान आनी ब्रह्म्यान सोमिया काकलुटकोर. Krista kaklutkur. Somia kaklutkur. Amen. आमचे खातीर म्हाका थोडे थोडे आपल्या पासत मागोया ताका आमच्या मागण्यांक आमी दवरूं. तेच बाराबो 23
software tutor para pasar a America. Dia anderson asat wapot desa dasa. Taka software beri balai kimeru nur amat. Sorges para tujuh buta nampak koro lebiku. Jesus tu jatuh Bumi salah mengalami salah salah. Tak kustari kusaroni, pulau জীবন পরাজয় হয়ে বাবা kami pauca, amcia karsani, tudi kurba dal mengalami makba. Tis amcia sunya kita puda di Krista udeshi, tak di sawi pemilat percaya kota, jeta raj kota deva sasla jaya sasla. Amen. सॅम्युएलच्या दुसऱ्या पुस्तकावरही वाचू. एकदा दावीद सोवस्कायेन आपल्या घरा रावूं लागल्या उपरांत आनी सोर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सोर्ग दुस्मनाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातान प्रवाद्याक म्हणलें, पळय, देवदार बुकाच्या लांकडान बांदलेल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्क पेट एका तोंडून रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सोर्वेस्पर तुजें सोबें आसा. पूण तेच राती सोर्वेस्पराचें उतर नातानान आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका राखून तूं एक घर बांदूंक सोदताय, अशें सोर्वेस्पर विचारता. म्हजे पोरचे इस्रायलाचो फुडारी जावन हांवें तुका मेंढरां राखतलोय थंयचो आपोवन हाडलो. लढाई करून तूं वेतलोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सोबें आसतलोय. आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळें तुज्या दुस्मनाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारान व्हडलें नांव जोडिल्लें मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोरचें इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी तेच देशांत हांव तिका रोयतलो. आनी म्हजे पोरचे वयर हांवें रितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दितलो. ते भाशेन आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मनाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. तेच बरोबर सोर्वेस्पर पळीत करता. सोर्वेस्पर तुका व्हड करतलो. सोर्वेस्पर तुजें तांव एक घराणें उपकोण करतलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर सदांच भिरांती विणी वसतलें आनी तुजें शिवासन सासणाक गोड उरतलें. देवाचें बरें. देवाचे उपकार. आमचो सदांचो तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल गायन आनी वाकांतल्या. सगळीं म्हणया. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल गायन आनी वाकांटोलें. तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांतलो. पिणकेचे पिणके तुजे विश्वासीपण परगटतलो. तुजो मोग सासणाक तोपता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विश्वासीपण तुवें थंय ओपण करून दवरलाय. सभा तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल गायन आनी वाकांटोलो. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांव करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी सोसोत सदां काल पगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सरवंडा सांबाळटलो. सभा तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल गायन आनी वाकांटोलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप म्हजो देव.
तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ गायनान वाकांटलो. रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां कळीत केला. त्या प्रमाणे जेवूंक तुमकां घटाय दिवंक देवाक तांक आसा. ताका महिमा जेजू उगडीत युगां काळांनी गुपीत दवरलेल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची वळख आतां सगळ्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे पोरी ती भावार्थान देवाक कालती जावंक पावतात. हेच बातम्यानारांनी आदी फुडें बरोवन दवरला आनी हीच चांचणी देवाची घेवचो. उगडीत जाणवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं महिमा शासनाच्या शासना. आमेन. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. ही आसा देवाची जागो जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलेयांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दूताक एके अंतवारी सोवी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या तुजे नांवाच्या कागांतल्या लागीं तिका लग्नाचे उतर जाल्ले. कोणीचें नांव मारिया आसलें. तितेशी भितर वचून देवदूतान म्हटलें, नवा दुपेत बोलली, सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ताची उतरां आयकून ती एकदमूच दाबली आनी नोमान कसलें जाय तें चिंतून पडली. पूण दुतान तिका म्हटलें, भियेव नाका मारिया, देवा मुखार तूं तुका खुर्पा मेळ्ळ्या. आयज तूं गरबेज जातली आनी एका पुताक जोड दितली आनी जेजुचें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्वराचो पूत म्हणटली आनी ताचे बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पो देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराणाचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. आनी तेन्ना मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना, म्हणटून थंय कशें घडोवं? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हटलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्वराची सोबती तुजेर आपली सावळी घालतली. हेच खातीर तुजे तान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पोरें तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोड सांबाळला आनी वाचती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाचें जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हटलें, ही आसा सर्वेस्पराची चाकण, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोडशिलो परसलो. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भक्तीच्या न्हू
तुम्ही हो फिल्म पळयला आसतले आनी तो फिल्म म्हणल्यार तो जावन आसा टायटानीक हो पुर्तुगेज भाशेन टिटानीक ही व्हडली आगबोट सावदंतांतान न्यूयॉर्काक वचपाची आसली एप्रिलाचे 15 1912 वर्सा 1912 वर्सा आनी ही आगबोट एकदम बारीक साणेन ताणें बांदलेले आनी फकत व्हडांतले व्हडले तारू आसले आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी आमी सवलतांनी ते मेकळलेले आनी हे तारवान हे बांदपी चिंतताले हे तारू केन्नाच कसले मोड आयले जाल्यार केन्नाच बुडचे ना आनी कितेंय कोण ताका आक्रमण केल्यार ते केन्नाच पडचे ना आनी जालें तें कितें पळोवया आनी कोणें ताचे लागीं विचारलें हे तारू तुमकां दिसता तोपतले जायत्या वर्सां वय जायत्या वर्सां तोपतले आनी मनशाचे इतलें इतलें आमी बांदला की सकाळाक ताणें बुडयला देवा लागीं पासून हे तारू बुडोवंक जावचें ना इवन गॉड कॅनॉट सिंक दीस शीप आनी जालें तें कितें जेन्ना लंडन सादामटनांतल्यान वताले न्यूयॉर्काक पावचे आदीं एक बर्फाचो दोंगर आयसबर्ग आडून ते तारू बुडोवंक लागले आनी आस्तीक गिरेज लोक मेडन वॉयेज पयली भोंवडी ह्या तारवाचे तारू वता ताचेर बसलेलो 1500 लोक बुडोवन गेलो म्हज्या क्रिश्चन आमकां एक विचार येता देवा लागीं पासून एक तारून बुडोवंक जावचें ना खरें जाय केन्नाच ना आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता फकतेच सांगता देवाचें जायना तसलें कांयच ना आयज तिनूय वाचपाचेरूच नदर मारून लियानूच आमकां आपयता पयल्या वाचपांत आमकां खबर मेळ्ळ्या दावीद पातशायाची दावीद नातानाक सांगता हांव देवाक एक मंदीर बांदूंक सोदता नातानान म्हणलें पळय बांद तूं पूण मागीर देव नातानाक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा वच म्हज्या सेवका सांग तूं हे घर बांदूं नाका कित्याक हांव पावो त्या वेळार सांगतलो कितें करूंक जाय तें आनी दाविदाक तें बाग मेळूंक ना ताचे पुताक सलोमाक तें बाग मेळ्ळा कित्याक दावीद चिंततालो आपली पोरगी दाखोवन पूण देवान फक्त सांगला ना तूं तें करचो ना कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना दुसऱ्या वाचपांत आमकां निमाणी वोड आमकां मेळटा तें म्हणल्यार देव आनी ती वोड म्हणल्यार ओगोनीत जानवायेच्या एकल्याच देवाक जेसू क्रिस्ता वरवीं मोहिमा सासणाच्या सासणां ओगोनीत जानवायेच्या एकल्याच देवाक देव जानवायेन भरलेलो आनी म्हणटोच ताची जानवाय कोणाच्यानूच ताची थाव घेवंक जायना आनी तिसऱ्या वाचपाक आमी पळयता मनशाचे नोदरेन जायना तें देव करता जेन्ना मारिये म्हणूंक लागली देवदूताक कशें घडटलें हांव कोण भाशेन हांव आवय जातली दादल्या लागीं म्हाका संबंद ना आनी देवदूतान म्हणलें पवित्र आत्मो तुजेर येतलो सावळी घालतलो आनी एका पुताक तूं जल्माक हाडटली आनी तूं तें उतर आमकां मेळटा देवदूतूच सांगता आमकां कित्याक देवाच्यान जायना तसलें
कांयच ना देव पोदवेता तर म्हज्या पिच्चनो आमच्या जिवितांत खोश दूख येता तेन्ना आमकां सोंसूंक पडटा तेन्ना जायते फावटी आमी देवा कडेन मागता घोडी आनी म्हणटा कोणाच्यान म्हाका बरें करूंक जायना वयजूय करूंक ते करूंक शकनात आनी घोडी देव म्हाका बरो करतलो दुबाव आनी खरेंच देवाच्या लागीं जायना तसलें कांयच ना म्हजे भयणीची खबर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां म्हजी भयण ती गोरबेस आसली आनी पयल्या म्हयन्यांतल्यान तिच्या कुडींतल्यान रगत वतालें आनी 9 म्हयन्यान ती रगत भायर सरतालें आनी दोतोरान म्हणलें तिका तुवें ह्या भुरग्याक आबोर्शन करचें पडटलें कित्याक हो भुरगो हे भुरगे तुमकां मेलोले भाशेन भुरगो जातलो भुरगे टू बी वेजिटेटीव लायफ आनी ताका जायते डिफेक्ट आसतली पूण म्हजे भयणीन सांगलां ना आबोर्शन करचें ना ती करचें ना जायते डॉक्टरान सांगलां कर 9 म्हयने रगत वचप म्हणल्यार गंभीर परिस्थिती पूण म्हजी भयण तिका खूब भावार्थ आसलो देवाचें खूब म्हणल्यार खूब आनी हांवें म्हणलां जायते फावटी तुका दिसता जाल्यार डॉक्टर सांगता ते तूं पळय तुका जाय तें कर ती म्हणटा आपूण आबोर्शन करचें ना तें करचें ना आनी 9व्या म्हयन्या जातूच भुरगें जावं भुरगें नॉर्मल आनी शाणे आनी इतले बरें शिकवीन आनी ताका ती डेंटिस्ट जाल्यार गोवा युनिवर्सिटी ताका गोल्ड मेडल मेळ्ळा इन डेंटिस्ट्री जाल्यार म्हाका तावे जाला देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना दोतोरान म्हणलां एक म्हज्या भयण देवाचे भावाक तेवला तो तेंच जाला दुसरें म्हणल्यार देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना जायते फावटी आमी बोर्डान फुलता म्हजे लागीं बरो बंगलो आसा म्हजे लागीं कांय बरी मोटरां आसा 2-3 मोटरां आसा कितलीं शेतां भाटां आसा कोणाच्यान कितें करूं येता म्हाका जायते फावटी आमी दुबावता हांव बरोबर देवाच्यान देखून कांयच करूंक जायना एक्सिडेंट जाली काबार जाली तेन्ना आमच्यान म्हणूं जाता देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना खरें तूं पदवीदार जावंक सोदताय देव तुका बडयता आनी तिसरें म्हणल्यार जावन आसा जितले आमी वचकोत तेन्ना देवाचें बळ बडवून आमचे लागीं जायना आमी म्हणलें जालें देवा कडेन बापा आमचे लागीं जायना हे सोसूंक जायना हे करूंक जायना तूं बडवून तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना म्हजे खालती कांय पडून देव विस्मितां करूंक तो शकता म्हज्या दोळ्यांनी हांवें जायती विस्मितां पळयलां जेन्ना पोरबोरी आसलो तेन्ना तिगाय व्हडले विस्मीत हांवें पळयलां तें आतां हांव सांगिना कित्याक जितले आमी वचकोत तितले वचकोत देवाचें बळ आमकां शक्ती मेळटा तर आयज हो संदेश हांव पयलो म्हाका दिवंक सोदतां आनी तो तुमकां हांव दिवंक सोदतां हें मनान दवरात देवाचें जायना तसलें कांय ना वांकडेन तिकडेन व्हडी वरवीं तो नीट बरयता गॉड कॅन रायट स्ट्रेट टू इन क्रुकड लायन्स असलो आमचो देव तर आयज ताचेर आमच्या भावाक वाडय म्हणून मागुया आनी म्हणुया बापा तुजे लागीं जायना कितेंच कसलेंच ना आमच्या उण्या भावाच्या आदार दिवंक दी
लावूया आणि म्हणूया सात म्हणता देवा सुप्रभुदार बापा, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेसू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुर समावलो पोस पिलातान ताणें खोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो ताका निकी पिरलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलो जिवन जालो स्वर्गाक चडलो सोद पृथ्वीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला तूं तांची मुसरी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्ताचो उद्दार पातकाचें बक्षणें कुडीचें जेवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या पवित्र सोबीच्या वडिलांनी देवाचे फाटीव ताचे मुनियार पळोवन ताच्या हातान घालून आनी देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना म्हणून हे मनान ताच्या रिगवून बापा लागीं आमी प्रार्थना कश्टान दुखा वेळार निराशे आमी जायना जावन पूण अदीक आमचो बाबात वाडोवन आनी देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना हे सोत आमच्या मनान काळजान रिगोवन त्या वेळार देवाचो आदार मागूं आमकां जायते देवान दिला बरी भलायकी बरी घर मोटरां शेतां भाटां तर आमी सदांच देवाचेर फाटीव आनी सदांच म्हणून देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना असलें आमचें मन जावन बापाचो आदार मागूं आमच्या गांवांत जायते प्रश्न आसात जायते फॅमिली तुटल्यात जायते घराब्यांनी आवय बापूय मदें शांती ना आवय बापूय मदें आनी भुरग्यां मदें गैरसमज जाता खरे वेळार देवाच्या कृपाचेर फाटीव देवा लागीं जायना तसलेंच कांयच ना आनी तांकां शांती दी म्हूण मागुया सगळीं मागुया देव बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयकून आमची काकलूत कर आमेन. दानातळाचे वेळार गीत घेवया C4 पेज 29. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पळय सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. तुझ्या वस्पोत भुरग्याची बेटोळी तुझे गणीत पदवीन पवित्र ख्रिस्त
ख्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे असो. तुमचे सवे असो. आम्ही ती सर्वच परताई उबारता. ओय अशें आमी करूंक फावो. आमी तुका बिनवासून फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पायेतलो म्हूण सगळ्या प्रभावांनी भरभरलो उठा वाक्या वादाना पार मारयेन ताका सांबाळलो जुआव ताची वाट तयार केली आमकां पावतोच ताची वळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक सततान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलो तो आमचे मोदे येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून वातावळीची देखून आतां देवता बारको सर्गीच्या सौ दरबारा सगाती तुजे मोहिमेची पिकवले काश्टाड्यान आमी करता. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंडियनी पवित्र म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी आपले स्पेशल पोश मरण सोसून वेचे आदी जेजून घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलो तुमी समेज देयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर दवरली. तेच पडी जेवण जातोच तांणी खास घेतली तुका नाव्यान बीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलो तुमी समेस घेयात आनी आतले पिया ही म्हज्या रक्ताची कास नवी आनी सासणीक कराराचे रगत पातकाचे मगसळे मेच्या तुमचे पासत आनी सगळ्या मनशां पासत ते वारो केले हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गोड परगोटुया जेजू मरण जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनव जीवनपणाचो आयज आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडक आनी सरमणीची खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आमी समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. सर्वेस्पराचे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक
आनी सगळे यादीची वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडून पुन्हा जीवनपणाचो गर्वेचो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणाची ताकद कर ताका तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसुडीत मुखामोर पडूंक पावत आम्हाल समेस्तांची भोव करून सगल्यांचे कुटोरकारांची दया कर म्हूण आमी मागता अनपार मारिया देवाचे माये सगाती तिचो पोती बायगोन जुसे बायगोन दवरून दिता आनी सोर काडून तुका मानवल्यांक त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांचे संगाताक तुजी मोहिमा गावून आमकां फावत कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाताक त्या जेजूकाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोद पदवेदार बाबा सर्वोंदळ आनी मुक्ता सासणाच्या सासणान आमेन. जेजू शिकयता तें प्रार्थना देवाचे भावा ठेव आनी सदांच आमच्या मनांत वचून देवा लागीं जाय लागून असलें कांयच ना सो चिंतप सदांच आमच्या मनांत भितून बापाचो आदार मागुया सगळीं बरोबर उलोवया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार दया करून याची वितरण संस्कारात पडली स्वर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सरदारात जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरोशान करता आमकां तुजे उदार ताकती सोर फाटील सुखय आनी सोर आतां वाचार कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना तुज्या पासवाक उदयनास तूं आमकां चडयल्या करताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सगळ्या गांवाचे विश्वास आनी तुजे खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तुका सांबाळ जावं जी येताय चलयताय सासणाच्या सासणान आमेन. शांती विशालता सदांकाळ तुमचे सगळे आसतले तुमचे सगळे आसूं शांतीची कुणाल दी देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी असतो जेजू आपल्या जिवितांत सदांच आपल्या बापाचे विस्वास आनी भावाक देव कोणया जेजूच्या जेवणात आमी जेवपाक मेळ्ळ्या ती आयज आमी सगळीं सुभागी सौम्या तुका म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या गोश्टी परस तुजो हांव अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीत मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजानूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरशिल्लो कोडचरून केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन. प्रार्थुया सोद पदवेदार देवा आमच्या मोगार बापा तुज्या हातांतली आमी घेतल्या त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमकां आनीकूय तयार करून दवरलाय ती देणी आसूं तूं आमकां खूब पावी अशें आमच्या संवसाराचो जोड भितर निर्मोळ काजारी समरोंबू आमकां फावत कर ती आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं आमेन.
ह्या सातोऱ्यांतल्यो थोड्यो घडोवण्यो आयज क्रिस्टियनांच्या काळाचो चवथो आयतार आयज आमी चवथी वाट पेटयता ती कुणा शांतीची. आयज सांजे क्रिसमस फिएस्टा सांजेची 5:30 ते 9 वाजता. क्रिसमस डेकोरेशन्स, इल्युमिनेशन लायट्स, नातालांचे वाती, नातालांचे 15 जिनोस्वार दोशी आमच्या लोकांनी तयार केल्यात. मसाल्याच्यो पोतयो विक्रेक आसतली इगोजेच्या आदार. आनी तेच बरोबर नातालांचीं गितां, नातालांचे देखावे आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयतले. फायदो ह्या स्टॉलांचो आमच्या नव्या कपेलाक. मडगांवां मेळटा त्या किंमतान 20% उणो हांगासर मेळटा. 20% less than the market price. येयात आनी पळयात. हो निमाणो सोयीक आमकां मेळटा. नातालांचे आयटम्स आनी खावपाच्यो वस्तू सवाय बरेन घेवन. 21 आनी 22 सोमार आनी मंगळार आमचे फिरगोजेची तरणाटी नातालांची परगोटणी संदेश आनी गितां तुमच्या वाड्यार नी करूंक येतली सांजेची 6 वाजता. नातालांचे मीस मातशे आदोल बदल जाता. नातालांचे मीस पयले भुरग्यांक जातली 24 वेळ. 24 वेळ इगोजेन 4 पयले, दुसरे 5, 5:30 वाजता विराबाट इगोजेन परते 6 आनी 7 वाजता. म्हणटच मोदयाच्या मिसाक भुरग्यांक दुसऱ्या दिसाक सकाळीं भुरग्यांक स्वात मेळची ना. 25 वेळ मोदयांनी मीस शुक्रारा ब्रेस्तारा राती 12 वाजता मीस भितर सोतले. फिरगोज गौरीक सभा आनी तीन 2 समुदायाचे प्रतिनिधी. सकाळीं 25 वेळ 8 वाजता विभाग पयलो, दुसरो आनी तिसरो. 9:30 वाजता विभाग चवथो, 5वो आनी 7वो. 8 वाजता विराबाट कपेलान कुंबोर्दा आनी रालोय ह्या समुदायाच्या लोकांक. 9 वाजता विराबाट कपेलान कामारशेत आनी विराबाट ह्या लोकांक समुदायाच्या लोकांक. 8 वाजता एकलात कपेलान. 9 वाजता एकलात कपेलान एकलातीच्या समुदायाच्या लोकांक. 9 वाजता एकलात कपेलान नवो वाडो ह्या समुदायाक. 11 वाजता इगोजेन इंग्लिशींत मीस. सकाळीं सगळीं 7 मिसां पळय जातात ती नांवां आदी बरोवन दिवची. 25 वेळ आमचे इगोजेन कांय नातालांची भायली कार्यावळ आसची ना. देखूनच घरान नातालांचें जेवण सगळ्यांनी बराबर बसून ते करचें. फामिलीचें जेवण जेवून फामिलीचें येता त्या आयतारा पवित्र गोराब्याची परब. इगोजेन पयले मीस 6:30 पयलो विभाग, दुसरे मीस 7:30 पयलो विभाग, तिसरे मीस जाणट्यांक 7 आनी 5 वर्सांनी वयर मंदावळ करपी SSVP. चवथे मीस 10 वरां जानेराच्या म्हयन्यांत पयलो कुमयांक घेवन येतात त्या भुरग्यांक ते मीस. 27 वेळ तुमी जाणून आमकां आमच्या भुरग्यांक जानेराच्या म्हयन्यांत आमी पयलो कुमयांक दितले. तर एक प्रॅक्टीस कशी आनी पयलेच फावटी मिसान वांटो घेवन खेरीत मीस ह्या पयलो कुमयांक घेवन वेताल्या भुरग्यांक. तर आतां उबी रावन जेजूचो
आशीर्वाद घेऊया. पण त्याआधी विशाला आज वितराणी आज रमिसाची वितरावणी केल्या आणि ह्या राजांनी वाजयतल्या गायन करतल्या वाचप्यांनी सेवा दवरली सोबीत सेवक तांकां तुमच्या आनी आमच्या नांवान देव बडयता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. आमेन. देवाच्यान जायना कसलें कांयच ना. हेच तो मनाक काळजान वचून या क्रिस्ताचे शांतीन मुखार तुम्हा समेस्तार आमेन. देवाचे वळोवकार. शेवटाक गीत गावया. F7 पेज 88. Jesu आमचे मोदें धरून एकामेकाक प्रितीना दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशां जिखून. जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेकाक प्रितीना दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगान मनशां जिखून.